राजा राणी या काळजाची देवानूच रोचलेली जोडी दोगांची काजारी जिवितान बोले सुख दुख सुखी बोती गोरा बसुकी दोरूंक पायन कोश्टायली कूड आपली मायन कोटो आसो दाखोवली पयली तू गापली 12 वर्सांनी आंगोवण्यांनी गोरख सोबवलो मायच्या कुसव्यान जोलोम दिवन दाखयलो म्हाका ह्या संवसाराचो उजवाड शातीचें दूद दिवन म्हाका वाटायलो कुडीच्या वायटान पिडेत आसलो तेन्ना दोतोरागेर व्हरोन केलो म्हजो इलाज आवयचो बापायचो पावो केलेल्या पासोत देवाचे आठवयता उपकार आवयचो बापायचो पावो केलेल्या पासोत देवाचे आठवयता उपकार सकाळी फात्यार व्हडलो एम्प्रेगाद न्हय वावर कोत्तालो दोर्याच्या पोटार दिसपोटो सुटोंक सोदाच देवाताय कोरी रोजार मायन पायन गोराबो सांबावलो दोगांयनी जिवितान करून साक्रिफीस त्याग माय सुवादीक जेवण रांदून वाडटाली म्हाका आपल्या हातांनी नावोन जातूच केस पुसताली माय माथ्याक तेल घाली आपल्या हातांनी इस्कोलाक दोतोनीक हाताक दवरून माय वताली आपल्या सांगाती मस्ती केल्यार घरान वेळार पावोना जाल्यार आयकोनासली पडटाली बोडी आवयचो बापायचो आसलो तोर नियाळटा की ते जायत आसलो म्हजो फुडार आवयचो बापायचो आसलो तोर नियाळटा की ते जायत आसलो म्हजो फुडार व्हड जालो आवय बापायच्या सांगातान मोगान आपूर बायेन वाडयलो आयज म्हज्या पांयाचेर उबो आसा काजार जावन आवय बापूय बायल भुरग्यां सांगाता खुशाल हांव जियेता पिराय वाडटा माय पाय वसोक्त बेपरवा खोशी मोज्यान करूंक जाता वर्सां सोरोन जाणटी पोणान आनी पिडेंत तांचेर घातली सावळी न्हिदो
न्हिदोंक उठोंक बसोंक चलोंक गरज म्हज्या हाताची दुयेंस पिडेन तांच्या सांगात धीर दिलो साणूक ना एक सुरी काळटो पासार जावन गेलो माय पाय मोजी दोगांय जाली देवा धीर आवयचो